ह्या वर्सा इफ्फीचें उक्तावणूच ना. श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम फिडे वर्ल्ड कपा खातीर बूक. उक्तावणाच्या नांवान पणजे रस्त्यार खंय कार्नवाल टायप परेड. विरोधी पक्ष फुडारी मागतात पूजा नायका खातीर पुलीस प्रोटेक्शन. मंत्र्याचें नांव जाहीर करूंक सोदपी पूजाच्या जिवाक धोको, फुडाऱ्यांचो दावो. साळगांवच्या डबल मर्डर केशीन दुबाविताची वळख पटली, सोद चालू, दुबाविताचो फोन बंद. म्हयन्याक 1.5 लाख रुपया भाड्याचेर 4 वर्सां आदीं हाडिल्ली वादग्रस्त सोलर फेरी बोट निमणे दिली प्रायव्हेट एजन्सीक चलोवंक. राहुल बंगाली खून प्रकरणान कनिष्ठ न्यायालयान पितांबर मलिकाक दिली जन्मठेपेची शिक्षा, हायकोर्टान केली रद्द, पितांबर मलिक दोशमुक्त. पेडणे तालुक्यात भात कापणी मशीन मेळूंक नाशिल्ल्यान शेतकार उदय प्रभुदेसायाचे कृषी खात्या मुखार धरणे. खातें म्हणटा उदय आनी मशीन पुरवणदाराचे केस्तांव, तांचो दोश न्ही. लोकांक गोंय एड्युकेशन हब जाल्ले जाय, मात शिक्षणीक संस्था नाकात. एनआयटीक मान्यताय मेळूंक बिल्डींग जावंक 17 वर्सां गेली, दिगंबराची समाजीक विरोधाभासाचेर टिका. आफ्रिकेन हिंसाचार वाडटा, अल कायदा आनी आयसिसा कडल्यान भारतीय नागरिकांक टार्गेट, आनी 5 भारतीय नागरिकांचे केलें अपहरण. इस्रायलाच्या प्रधानमंत्र्या आड अटक वॉरंट जारी, वंशघाताच्या आरोपा वेल्यान खंय वॉरंट. गोडेंमूत काळजाचें दुयेंस आशिल्ल्यांक अमेरिकेन स्थलांतरण ना, राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंपाचो निर्णय.